दिव्यवाणी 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 मगच्या भाव भयणीनो थोडे फाटी आमकां येरांत हांव आयकल्लें तें समजून खणयतना मगच्यानो इतलें बरें जाता गी थोडेंच आयकताना आनी म्हाका कितलो उल्हास येता गी आनी थोड्यांचें शिकोवन थोड्यांनी सांगलें तांचे जिणेचे अणभव ते इतले बरे जातात गी आमकां इतली खुशी जाता गी आनी आमकां आमचो भावार्थ एक वाडिल्ल्या बरी जाता आनी आमकां हे भावार्थांत जियोंक एक प्रेरण मेळटा. मगच्यान थोड्या तेंपा आदींच एक तरणाट्या भुरग्यांक आयिल्लें 20 आनी 3 वर्सांचें आनी त्या भुरग्यान सांगलें काय म्हळ्यार संद्राचेर आमकां सायबीन उबें रावल्ल्या बरी ताका दिसता म्हणून ताणें आवय कडेन सांगलें मस्त पटीन ताका संद्राचेर आमकां सायबीन उबें रावल्ल्या बरी ताका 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 दिसचें आनी तें तितलें ताका ताची भक्त ताची आमकां सायबीन थंय ताका तितली भक्त आसा देखून घे फातरा कडेन सांगया म्हूण बरें पयस हांव ती हाडलें हांव तांच्या हांगा आयलीं आनी म्हजे कडेन म्हणालीं ती आनी चेडवाडे हांव विचारलें भुरगीं तुका दिसता गे संद्राचेर आमकां सायबीन रावल्ली आमची सर्गींची माय संद्राचेर दिसली उब्या रावल्ली तुका दिसली गी वय मस्त पटीन दिसली म्हाका सपनांत आनी हांव मागणें करतना दोळे जमतना म्हाका संद्राचेर आमकां सायबीन रावल्ली दिसता म्हणून आनी म्हाका इतली खुशी जाली की ताका मागण्याच्या विशयांत आनी ध्यान करूंक वांजेल वाचूंक नियाळ करूंक फादराबाणी सांगिल्लें सरमांव आयकून ध्यान करूंक हांवें ताका चड प्रेरण दिलें आनी मगच्यान म्हाकाय भक्तालें मागणें करतना इतलीं वर्सां हांवें जावन इतलो मरयेचो भक्ती मरयेच्या विशयी इतलें सरमांव इतलें शिकप इतलें नियाळ इतलें तेर समय म्हळ्यार म्हाका संद्राच्या वयर मरी रावल्ली आनी तो वैभव तो पळयल्लो ताका मात की म्हणून हांवें चेडवा लागीं एक विचारलें संद्र चड परजळटलो गी मरी चड परजळटली गी म्हणून ते म्हणटा मोरी परजळटली संद्र परजळनासलो म्हणून मरयेच्या उजवाडान संद्र भरुल्लो म्हणून मोरी परजळटली म्हणालें न्हय मागीर परजळचे मागीर म्हज्या दोळ्या मुखार एकटी परजळो म्हाका ना फाव जाल्यार म्हाका फावो कर म्हणून हांव ह्या जाग जावन म्हाकाय फावो कर तें एक ल्हानशें चली जावन ताका फावो केल्या बरी म्हाकाय फावो कर म्हणून ज्यो मरये कडेन मागतलो. आयले वार ती आवय हांगा आयली फादर म्हजें मिसाक वचना तें म्हजें मागणें करिना कठीण रागान भरला काल्याक आनी तें घालपाक वचून ताका 6 म्हयने जाले जानेवारीन तें गेल्लें आनी ताका आजुनूय काम मेळोना ताका इतलो राग येयला गी आतां कालें मरयेच्यांनी जेजूच्यांनी कालें समर्थीचे सांगल्यार रागान पेट्टा इगर्जेच्यांनी सांगल्यार रागान भरलां तें म्हण एक ताच्या काम मेळनातलें एक प्रॉब्लेम एक समस्या एक वादळ ताका आयलें आनी मरये सांगता ताणें फेस करचें जालें आनी तसो भावार्थ आतां दाखय जालो आतां ताका ह्या कश्टांच्या वेळान ते मरयेक लागीं जाय वचून मोरी ताका आतां संद्राचे वयर दिसाची जाली पूण आतां मोरी कश्ट येताना मोरी येना आनी कोणूच ना पळया मोगाच्यान देखून थोडे फाटी आमचो भावार्थ खंय आसा एक वादळ येताना एक वारें येताना आमचो भावार्थ खंय गेलो मोगाच्यान देखून आज कितें तें तुका बेश्टयता ह्या चेडवाक एक काम नातलें तें बेश्टयलें आनी एकली आयिल्ली हांगा तिणें पुताक सौदी आसलो पूत बरें काम आसलें खंय तें आनी बरें काम आसा म्हणून एका कोरडाचें काम एका कोरडाचें घर बांदचें म्हणून लेक्काचाराक घालें आदलें घर मोडून सोडलें वचून खोडक्यांत रावलीं उबार जाग्यार आसलें आनी जाल आनी परतेऱ्यांची माती काडून गुड्याची इशीन घालून आनी पुरा करून व्हडलें जाल करून व्हडलें घर बांदचें प्लॅन एका कोरडा लागीं आनी 75 lakhs रीण काडून बँकांतलें आनी बँकांतलें रीण काडून 50 लाख काणयल्यात आनी घर अर्द्यार वयर येयलां आतां सावदींत आसल्या पुताचें काम गेलें आतां गेल्या त्या 5 म्हयन्यांत हांव तो गल्फांत आसा ताका काम ना हांगा घर वयर वचना आनी काम आसा बरें काम आसा म्हणून आतां 6 म्हयने काम ना म्हणून आतां आनी मिसागेचें काल्याक सकाळीं मिसागेचें काल्याक मागणें काल्याक रजार काल्याक खंय आसा आमच्या भावार्थाची सकत म्हणून पळया तर
व्हडले एक कोरडेशे बांदून घर बांदून दिल्यार देव आसा. देव म्हळ्यार पयशे दिवचो अंकल. हांव अंकलार लव म्हणटा आमी. अंकल असो अंकलाची गेले इतली चॉकलेटां दिता. चॉकलेटां दिवचो अंकल. चॉकलेटां दिवचो तो अंकल न्ही, ती सांकळ. देखून मोगाच्यान पळया हे. देखून तुज्या बियाक कारण कितें? ह्या बियांत तुका जेजू लागीं हाडलां गे, ह्या जेजूत हांवें पयस केलां. एक विमारसो करचो ह्या आयताराच्या लितुर्जीचो पयलो शेवट. जेजू तुज्या कश्टांक खाल्यार तुज्या सांगात आसना. जेजू आसतना जेजूचें आजारपण तूं वळखलाय गे. जेजूक वळखून तुज्या ह्या कश्टांच्या वाऱ्या वादळांतल्यान पाचार जाताना त्या वाऱ्या वादळा मध्ये जेजू नीज आजार आसा म्हूण ताका वळखून तेच्या लागीं आयलाय गे. ह्या जेजूत हांव तूं पयस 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 वेताय. तुजें आशेल्लें मेळोना म्हूण तूं पयस ते वेताय. एक हें वादळ कसलें तुजें म्हणून. देखून ह्या हाचेर घरा देखून आनी एकलो भाव आसा. 3 एकरे जागो आसा म्हाका इल्ली कुमो करा, दुडवाची कुमो करा. तो विकून म्हजो जागो 3 एकरे विकून जाल्ल्या क्षणां तुमचें घर हांव सोडून दिता, म्हाका पयशे दिया म्हणून. आमचे कडेन पयशे ना म्हणल्याक ना, तुमी तुजें रेकॉर्ड दवरून काण दी म्हाका. आनी रेकॉर्ड दवरलें 20 लाख काण दिलो. ना म्हजें घराक तो विकून वचचें जाल्यार हांवें ताका निल्ली डॉक्युमेंटांनी करूंक आहात, ते सायटांनी करूंक आहात, भारी डिमांड आसा म्हूण परतून 30 लाख दिलो, 50 लाख दिलो. आतां ताचो जागो तो ताच्या नांवार नांतना थंय. आमच्या घराचेर रावल्ल्या घराचेर येला म्हाका आयलां. आतां देव कांय दिना म्हणून सांगू देवान कित्याक कितें केलें म्हणून देवान करूंक सांगलां न्ही हांकां. त्या एका कोण घेतलो मनीस 3 एकरे आसा म्हणून ताच्या वाड दिता म्हणल्या वाडीचेर आनी केल्याचेर थंय तितलो अबलासान सोड पयशां खातीर घापलें आसलें घर, हें समाधानाचें घर, बऱ्या तरान आसलें. आडाव दवरून वो पापाचो मांडो घट्ट ना म्हणल्या उपरांत कळ्ळ्या उपरांत वल्नरेबल म्हणटा आमी. वल्नरेबल म्हळ्यार हाका चीट करूंक सुलाभ नातल्यार कोणी मणी दिता गे. बायले कडेन बायले तितली घट्ट मनीस म्हूण दिसना म्हाका. एक पूत आहा व्हडलो, ताकाय घट्ट म्हूण दिसना म्हाका. आनी व्हरून तांकां दिलात. आनी आतां कितें करचें विचारूंक हांगा आयल्यात मोगाच्यान. असली परिस्थितीचेर आमी आमकां असली दुडवाची ह्या असले परिस्थितीचेर वाजाळ येताना आमी इगर्जेक वचना म्हूण. आतां 2-3 आयतार आतां हांव इगर्जेक आनी वचनात म्हूण खबर. आनी हांगा आयिल्ल्यात आमकां हे समस्या कळटात. चेडवाक सैरीक ना, 29 जालीं, 29 वर्सां जालीं, चेडवाक सैरीक ना म्हणून. आतां एकचपणें एक बरी सैरीक आयली, बरो एक चरको मेळ्ळो, चलो मेळ्ळो तांकां. आनी काजाराक दीस दवरल्यात. 1 म्हयनो आसा, 1 म्हयनो आसा म्हळ्यार परच्या मेयांत 1 म्हयनो आसा म्हणटाना बापाय तांकां ना जालें. अस्कतकाय बस्तू अस्कतकाय खारें करतना पुरासाण जावची म्हणून. देखून अस्कतकाय पुरासाण आनी पोटान दूख ह्यो 3 संगती जाल्यार मस्त डेंजर म्हणून आमी सगळ्यांक सांगचें. एक अस्कतकाय बगोवन नजो तुका. एक पुरासाण जावन नजो. काम करतना केलें काम करतना पुरासाण जावची. ती पुरासाण म्हणलें तुका तें येवन आसूं नजो. मागीर तुका कालेंगे म्हूण सांगल्यार एक तुका पोटान दूख आनी आसल्यार तें समान जायना. देखून कुडले आमी हें तिनूय बरयता, एक चिटीर बरोवन एका दाक्त्यार व्हडल्या दाक्त्याराक धाडटा. तो दाक्त्यार कशें म्हण कर हे तिनांचें कारण सुद्दां हे मारेकाराच्या पिडेचें लक्षणां ही. देखून हाका जाता म्हूण ताका आमी हांगा आयल्या वेळार आमी मागणें केलें, दाक्त्याराचें धाडलें. दाक्त्यारान उलो रिपोर्ट जायचे म्हळ्यार रिपोर्ट जाताना कोलोन कॅन्सर म्हूण आयलें. हें कसलें वादळ. आनी एका म्हयन्यांत परवां रोसाचे दीस येतात आनी काजार जायलें चेडवाक. एकदम चेडवाक सैरीक ना आसचें आमकां एकूच चेडूं, दुसरें कोणी नात. बरो न्हवरो मेळ्ळा आमकां, हांवें पळयता म्हणान ताणें. आनी आमचें घर जागो पुरां दुवेक तेच्या नांवार बरोवन जाला. आनी ताणें बरो पेंटेंतलें घर मस्त ताका पयशे आसात. आमकां तीं बरें पळयता म्हणल्यार बरो असो आसा. आतां कसो जाला रिपोर्ट आयलो कॅन्सर सिरियस आसा. हें वादळ आसून मी आतां तांकां मागण्यांत ना, रजार ना, आनी मिसांत ना, आनी कांय ना. आतां काजार पाटें घालां आनी कांय जालां. देखून थोडे फावटी वादळां कशीं येतात म्हळ्यार आमकां कळीत ना. ह्या मनशाक बरो आसलो, काम करून बरो आसलो, इल्लें वळटा म्हणलो अशें. हें वादळां कशीं येतात, थोडीं वादळां मोगाच्यान कशीं येतात म्हूण आमकां कळीत ना. इगर मातयेंत आमी पळयता, फिरगजीन पळयता, वादळ आयलें खंय तावन आयलें बी घराक वतना. एक वादळ उठलां, आवाज करता खंय थावन उठलें म्हूण कितें कळीत ना. थोडीं वादळां कशीं येतात म्हळ्यार आमकां कळीत ना.
हरिकेन म्हणटा आमी राप्प येवन गुंता सुळी गुंता आली गरम प्रमाण व्हरता कोणाकच गोत्तू ना आनी थोडीं वादळां इल्ली धूळ उडटात इल्ली उठोवन इल्लीं वादळां तशीं येता इल्ले रूख घालतात इल्ले येता इल्लेशें सकाळ जावन इल्ले रूख घालचे पांटे हाडचे मोडलां हाडचीं आनी आमकां कळटा मागीर इल्लेशें धा जाता इल्लें चड जाता 4 वरां जावन व्हडलें वादळ येता हें म्हळ्यार पयलें थावन सुरू जालां 2-3 दिसांतल्यान वातावरण वादळाचें आमकां दिसता क्रमेन वयर वाडत येता ल्हान घोळो वय देखून एकच पटीन जाता आमच्या जिणेंती ल्हानशें बरो आसलो मनीस ते ल्हान आसले व्हड जावन खालें जालें म्हण एका दोडल्यान फळ जावन तो गाय व्हड जावन तो गूण जायनासतना आतां ती व्हड तायकली म्हण पळय खालें वखाती लागना ताका ल्हान व्हड जावन पळय देखून तकले भितर आनी थोडे फावटी आमी पळयता कितें जावनचें आमी पळयता ही दुखीचीं बोगणां जिणेचो अणभव मोगाच्यान ही दुखीचीं बोगणां ही दोगीचें बगणां आमच्या जिणेचो अणभव आमच्या जिणेंत आमी बगता ही पुरो दुखीचें बगणां ही वादळां येवंक सोमी आपली परवानगी दिता ही वादळां आमकां येवंक तो सोडटा सोम्याक सांगताली ही वादळां येनाका ही पिडा येनाका हे लॉस करिनाका ताका बँकान दवरून ताका लोन काडिनाका तो मनीस सोमानी म्हूण सांगतालें सोमी ही वादळां येवंक परवानगी दिता परमिशन दिता सोमी जावन धाडिना पूण वादळ येताना सोमी ती परमिशन दिता ताची आपली परवानगी दिता कित्याक म्हळ्यार ह्या वादळा दरवीं आमची तपासणी करूंक आमची परिक्षा करूंक आमचो भावार्थाची बुनयाद आलतागी आमचो भावार्थ घट्ट उरतागी या आमचो भावार्थ घट गी या तो दंडळटागे म्हूण आमचो भावार्थ दंडळटा जाल्यार तो घट्ट बुनयादीचेर घट्ट पंचांगाचेर बसून आमचो भावार्थ कश्टा वेळार आमची तपासणी करता भावार्थ आमची भावार्थाची तपासणी कश्टा वेळार जावची नश्टा वेळार जावची पिडे शिड्यान जावची आमकां आटापूंक नजो जाल्लो आमचो दोशी आटापूंक नजो जाल्ल्यो दोशी आमकां जाताना आमचो भावार्थ दंडळटागे ह्या तो भावार्थ घट्ट आसा भावार्थाची तपासणी कर दंडळचो भावार्थ थीर भावार्थ करूंक बळादीक करूंक सोमी सांगता असो म्हणलो विश्वास दवरूंक जेजू परवानगी दिता असलीं वादळां आमकां येवंक सोम्याचेर आमचो विश्वास दवरून तो कितलो आसा कितलो लागीं आसा सोमी म्हज्या लागीं आसा गी म्हज्या पयस आसा गी सोम्याचेर विश्वास दवरून म्हजो विश्वास कितलो आसा सोमी म्हजें सांगता हांव सोम्याच्या लागीं आसा गी पयस आसा म्हणलें प्रूव करूंक सोम्याच्या लागीं आसा गी म्हणलें प्रूव करूंक तो भावार्थ म्हजो प्रूव करूंक सोमी परवानगी दिता असलीं वादळां असलीं ल्हारां उठोवंक आमच्या लागीं येवंक आमकां मारूंक देव परमिशन दिता जेजू वादळाक थंड करता आयच्या वांजेलांत जेजू वादळाक थंड करता मातेवचो वांजेल अध्याय 4:29 उपरांतले श्लोक जेजू वादळाक थंड करता वय हें दाखयता की जेजू वादळाक थंड करचें दाखयता की आमच्या जिणेंत येतात तीं वादळां ती सगळी जेजू थंड करता आमच्या जिणेंत कसलीं वादळां उठोवन दी आमच्या खंयलीं वादळ येवन आमकां मारून दी पूण जेजूक सकत आसा जेजूचे लागीं आमी जेजूक बोब मारल्या वेळार जेजूक उलो मारल्या वेळार जेजू सकत आसा ती वादळां थंड करून प्रशांत करची आमची जिणी प्रशांत करची सकत जेजूक आसा ह्या गणितांत मुख्य विशय म्हळ्यार जेजू वादळ येताना तांच्या शिसा सांगाता आसलो त्यात दोणीर आसलो शिसी त्यात दोणी जेजू सांगाता आसलो तो आसा जेजू आसा तो शिसांच्या सांगाता आसा वादळ येताना जेजू पयस ना आमच्या सांगाता आसा जेजू वादळ येताना आमच्या सांगाताच जेजू आसा जेजू आमकां एकल्याक सोडून गेलो जेजू वादळ येताना ते वादळ सांगाता आमच्या सांगाता आसा तो पयस ना तो लागींच आसा आमच्या सांगाता आसा आमच्या मदगाता बगार तांच्या सांगाता तांच्या मदेगात जेजू शेसांच्या मदेगात जेजू आसलो पूण जेजू न्हिदोन आसा तें आमी देखता आयच्या वांजेलांत जेजू न्हिदोन आसलो व्हड वादळ येताना जेजू न्हिदोन आसलो आमी देखता एक निगंट दिसता गे तूं ह्या आयच्या आयच्या वांजेलांत एक निगंट दिसता कारण तें जेजू आमच्या मागण्याक राखण आसा वादळ येताना प्रॉब्लम येताना दोशी येताना समस्या येताना जेजू आमच्या मागण्याक राखण आसा म्हणलें जेजू मागण्याक राखण आसा मागल्या तक्षण तूं जेजू उठोवन बसता वादळ थंड करता जेजू तक्षण उठोवन रावता आनी वादळ थंड करता जेजू राखण आसा खाल्याक राखण आसा आमी आमच्या मागण्याक आमी जेजूक उलो मारतांगी म्हळें जेजू राखण आसा वादळ येताना आमी ताच्या तिशेन परतात गे या ना आमी वादळ येताना कश्ट येताना कोणा सरशीन परतात थोडी बटलीक धरतात बोटलो धरून पिवून बेड्डार पडटात
थोडी वांजेल धरणं कोंत धरणं निंबेर पडटात तूं खाल्याचेर पडताय तूं खाल्याचेर पडताय तूं किशेन परतताय बटली तिशेन परतताय की या मागण्या तिशेन परतताय तुजें खंय परतताय म्हळ्यार बिमारसो करूंक आयसो आयतारसो वांजेल सुवार्ता तुका उलो दिता आमकां कश्टां नश्टांचे पिडेची वादळां येताना कितें आमकां चॅलेंज करतना कितें पुरो आमकां चॅलेंज करता थोडे फावटी सैरीक जायनातलें चॅलेंज करता पुताक ह्या दुवेक प्रायज जाली चेडवां मेळनात चेडके मेळनात म्हूण थंय थेली आमकां चॅलेंज करतात पूण कितें म्हळ्यार कितें चिंता आमकां बुडयता खंयली चिंता आज आसा खंयली चिंतान म्हाका दणकडेलां म्हजी मोत दणकडेल्या कसली वारी कसलें चिंता म्हाका आज बुडयता म्हाका आज बुडयता म्हज्या तकलेक दणकडेलां आनी म्हाका बुडयता म्हज्या जिवानच लगाड करता कसली चिंता ती म्हाका खाता आमी आमच्या पयलें चिंताप हें जाय की सोम्या जेजूक उलो मारचें चिंताप पयलें हेजें खोलो समस्या उंदी खंयलें प्रॉब्लेम म्हणजे आमच्या सोम्या जेजूक आमकां राखच्या आमकां बचाव करच्या आमकां बळ दिवच्या आमकां त्या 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 वादळांत वादळ उतरोवन वादळाक नाश करचें जाल्यार प्रशांत जिणे काडचें जातली सकताच्या जेजूक उलो मारीचे हें आमचें चिंताप पयलें हेजें म्हाका खंयले कश्ट येवं दी म्हाका खंयले नश्ट येवं दी म्हाका खंयले समस्या येवं दी खंयली म्हजी पिडा जाल्यार म्हाका म्हज्या भोंवतणी येवं दी पूण हांव सोम्या पयलो उलो मारतां सोम्या म्हाका राख हें चिंता पाडिजे म्हणून आयचो वांजेल उलो दिता शिसांचें मागणें थोडे फावटी आमी मागच्या बरीच आसले आमी पळयता आज फायच्या वांजेलां पळयता शिसांचें मागणें कशें आसलें आमच्या मागण्या बरीच मेस्त्री आमी आपायाचेर बरल्या आमी रिस्केर आसा तूं जतन खाणेनायंगी सोम्या तूं म्हाका पळयनायंगी सोम्या म्हाका दिनायंगी अळवल्या कश्टांत आसा अल्या नश्टांत अल्या पिडेंत आसा सोम्या म्हाका वळखनायंगी सोम्या म्हाका आदार दिनायंगी ह्या आपायाच्या ह्या रिस्केर आसा तूं म्हाका जतन देनायंगी जायते फावटी आमी विचारता सोम्या खंय आसाय तूं ह्या परिस्थितींत सोम्या खंय आसाय तूं लॉर्ड वेर आर यू लॉर्ड वेर आर यू आमी जाणा जाय जायते फावटी तो सायलंट रावता सोमी सायलंट रावता तो मौन रावता कित्याक तो मौन रावता कित्याक तो सायलंट रावता आमी ताच्या दिशेन परता जाय आमी ताच्या दिशेन परता जाय पातयेन येन आनी कॉन्फिडन्सान विश्वासान कॉन्फिडन्स आमकां हेजें सोमी आसा थोडीं भुरगीं येतात पाद्राबाद सशीन गेलां पाद्राबाण सुलाब जाता म्हणून हांव बरें शिकलां पाद्राबाण म्हाका गायड केलां म्हूण कॉन्फिडन्सान येता कॉन्फिडन्स आसतना तकलेंत डोपामीन म्हणली ग्रंथी भरता शिकलें पुरो उडास येता कॉन्फिडन्सान भियेल्ल्या क्षणां मेंदू दमता असो बागत मेंदू दमता तो कॉन्ट्रॅक्ट जाता आनी डोपामीन उणें जाता सरोटिनीन उणें जाता उडासे सकत उणी जाता भियेन जाता डबाडबा जाता घाम येता आनी पुरो म्हजे आस्ता व्यस्ता जावन येता देखून कॉन्फिडन्स बरें तेजें देखून आमी ताच्या दिशेन परता जाय फातयेन बरो जे फेथ आसा जे तेलो कॉन्फिडन्स भरता विश्वास चड जाता सोमी धैर्य दिता हे खंयलें वारें वादळ येयल्यार तें मुखारसून फेस करूंक आमकां कृपा मेळटा ताच्या लागीं हे जय म्हूण ही आपोवणें आपापी ही रीत दाखयता ही अजापाची रीत दाखयता जेजून ताचें मागणें घेतलें आनी प्रतिक्रिया दिली जेजून ताचें मागणें स्विकार केलें सोम्या आमी कश्टांत आहा म्हणटा जेजून कशें मागता तुमी बोमारतात उणें बावट कांय म्हणून पयलें उठलो जेजू वारें समस्सो पयस केलो वाऱ्याक त्या वाऱ्या वादळाक जेजून प्रशांत केलें आनी ताचे उपरांत वारें वादळ प्रशांत केले उपरांत जेजू वारें वादळ प्रशांत केले उपरांत जेजू तांकां म्हणालो काल्यांक उपरांत जेजून तांकां प्रतिक्रिया दिल्या उपरांत शिसांगडे तो उलयलो ताची प्रतिक्रिया सोम्याची प्रतिक्रिया दिसता वादळा वयर ताणें दाखयली ती अधिकार वादळा वयर सोम्यान दाखयलो अधिकार सोम्याची वादळा वयर ताणें दाखयलो अधिकार दाखयता सोमी वादळाचेर अधिकार दाखयता तो अधिकार दाखयतना आमकां कळटा की सोम्याची प्रतिक्रिया कसली गी म्हूण आमकां स्पश्ट कळटा सोम्याची प्रतिक्रिया कसलें रेस्पॉन्स ताणें दिलें वाऱ्याचेर अधिकार दाखयलो थंड जा प्रशांत जा वारें प्रशांत जावन हरी एकी स्थिती प्रशांत जालो दर्या ताची प्रतिक्रिया स्पश्ट दिसता ताचे अधिकार दाखयले वेळार वादळाक ताणें बेश्टायलें शांत जा म्हळें तितल्यार वादळाक थांकनातली वादळाक थांकना मुंदरसून हांव तशेंच आणकी मुंदरशिता आणकी भिरांकूळ वारें धाडटा आनी भिरांकूळ नश्ट करता आनी वयर पंदा करता दोन आनी उमथी उदारी करता म्हणलें मुखार वचून ताका मुंदरसूंक वारें वादळ अशेंत मुंदरसूंक वादळाक थांकना ती थांकना ताका एबिलिटी ना थांकना ताका रावनची थांक सोम्याचेर आसा
तें वादळ येवन सोम्याच्या पांयांक पडोवन सोम्या थंय ओबिडियन्स जाता. सोम्याचो आदेश काण येता आनी कल्तिमान घालता सोम्याक आनी सोम्याच्या पांयांक सरेंडर जाता. वारें वादळ जेजूक सरेंडर जाता. सगळें थंड जाता, सगळें प्रशांत जाता. आमकां कळा जाय सोम्यान हें केल्लें. आमकां कॉन्फिडन्स येवच्या खातीर तो आमकां येवंक आशिल्लें कठीण कश्ट, कठीण नश्ट तें हँडल करता म्हणून आमकां सदां कळा जाय. आतां म्हाका पिड्याक आयल्या, हे कठीण कश्ट, कठीण दूख आयल्या, सोम्याक हँडल करूंक जाता. सोमी हें हँडल करता म्हणल्यार कॉन्फिडन्स म्हाका येता. हें सोमी हँडल करता, हें सोमी निबायस येता, ताका साध्य आसा ताका हँडल करूंक. आमच्या घरांत घर अर्द्या रावलां तें कंप्लीट करूंक सोम्याक सोमी हँडल करता. तें कशें म्हण कोणा धरून तें कितें म्हण करन घर कंप्लीट करता. सोमी करता, हँडल करता. आनी आमकां कसलो नश्ट, फायनान्शियल नश्ट जाल्यार कोणी एकलो बिरमत पावन पयशे दिता. आनी अशें आमी आमच्या जिणेंत पळयलां बरें करचें. कोण चरख्याक भायर वचोंक 2 वर्सां हांव ती दुर्बळ आवय ट्राय करता. एक दीस बरो मनीस हांगा आयलो, ती आयली चरख्याक मागण्याक म्हूण आयिल्ली. एका दिसाची रजा घालून ती आयल्यांत आनी वो बसल्या वेळार पाद्राबान ताचे कडेन सांगलें अशी गजाल म्हूण. पळय तुजे डिटेल्स दी बा म्हणलो. आनी ताणें बरोवन एका पेपरार हाडल्यात. मागीर वो व्हरून गेलो आनी एका व्हरून खंय अशें टायप करून आनी परत सॉफ्ट कॉपी केली आनी व्हरून गेलो. हांगा तावन तो ताणें आयलो म्हणलो. दुसरे दीस आयिल्ल्या वेळार हांगा तावन ती एकल्या मनशाड उलयलो आनी ती कॉपी धाडली. ताणें कॉपी धाडली आनी तो बेगीनच बायल्या गल्फाक वचून पावलो. आनी तें काम करून आवयक सपोर्ट करता. 2 वर्सां तेच्या कुटुंबाचेडे तांचेडे पांय दवरून कितले एजंटाक आनी परत इल्लेशे 5,000 दिवन कितल्या नश्टार पडली मोगाच्यान. देखून वाद्यांक कशें देव जेजू हँडल करता. एक जेजू हँडल करता म्हणल्यार आमी उडावचो जे जेजू हँडल करता. कसलें वादळ ताका ताच्या व्हडलेंनी सोम्याच्या व्हडल्यान ताका हँडल करूंक जायनासलें जाल्यार खंयची वादळां नात, कसले स्टॉर्म्स नात, कसलीं भिरांकूळ वादळांय सोम्याक हँडल करूंक जायनासलीं. जी सोम्याक निबायसूंक जायनासलीं वादळां नात तीं. सोमी हरये कसलें वारें वादळ येवं दी, कसलें भिरांकूळ हारिकेन येवं दी, ताका हँडल करूंक जायनासलें वादळ कसलेंच ना. देखून वांजेलांतलीं हीं वादळां आमकां दाखयतात आमी भियान जियेतांगी ह्या बाबार्थांत जियेतांव म्हणल्यार हीं वादळां आमकां दाखयतात. वादळ येतना आमी सोमी आसा, सोम्याक निबायसूंक जाता, हँडल करूंक जाता. ताका कठीण पावर आसा. तो खंयच्या वाऱ्याक प्रशांत करता म्हणल्यार धैर्यान बाबार्थांत आमी जियेतांगी ह्या भियानच. ल्हान पिड्या येयलीं भियेलीं हांव, एक नश्ट जालो भियेलीं हांव, एकली संगत घडली, एकली दोशी जाली आमी भियेलीं हांव, इल्लेशे पयशे रिणां भियेलीं हांव. वादळां येतात मागीर वादळां रावतात. वादळां येतात, वादळां रावतात. पूण आमी ती बाबार्थान फेस करी जाय म्हणलो संदेश आयचो वांजेल आमकां दिता. बाबार्थ वादळां बदलिना. बाबार्थ आमचो वादळां बिलकूल बदलिना. व्हडलें आहलें वादळ ल्हान करूंक या ल्हान आहलें वादळ व्हडलें करूंक बाबार्थ बदलिना. पूण वादळां आयिल्ल्या वेळार वादळां म्हजी जिणी बदलिता. म्हाका म्हज्या बाबार्थान घट्ट करता. म्हजो बाबार्थ म्हजी जिणी बदलिता. सोम्याचेर चड आनी चड बाबार्थ येवच्या बरी करता. सोमयेक सोम्याच्या वेंगेंत रावच्या बरी करता. हांवें सोम्याक वेंग मारच्या बरी करता हीं वादळां. ही इज द मास्टर ऑफ स्टॉर्म्स. वादळांचो धनी. वादळ गुण केलें गणीत दाखयता. सोमी वादळांचो मेस्त्री, मास्टर ऑफ स्टॉर्म्स आनी वादळांचो धनी, वादळांचो सोमी. ही इज द मास्टर ऑफ स्टॉर्म्स. वादळ येताना तो आमचे संगी आसा. वादळ येताना तो पयस ना, तो लागीं आसा. पयस वादळ येयलो म्हणटा सोमी दोवना पयस. सोमी वादळ येता म्हणटा म्हज्या लागीं येता. तो लागीं आसा. म्हाका सांबाळटा, म्हाका राखता, म्हाका फुडें चलयता तो. आयचो वांजेल सुरू जाता जेजूच्या आपोवण्याद्वारे. जेजू आपयता आमी उतरून पलतडी या. आयचो वांजेल आपयता. वांजेल कसो सुरू जाता? आमी उतरून पलतडी वचोया. आमी म्हणटा आमी उतरून पलतडी म्हळ्यार सगळो उतरून पलतडी वचोया म्हूण. म्हणजे आमी सदांचें सोडून खंय पलतडी कालें सोडिचें. आमी सोडून पलतडी या. बरें सदांच करचें तेंच आमचें रुटीन करचेंत. जिणेन बदलाव ना. तो संजेसलो तर्स, ताच्या मागीर इल्लो उलाणें, सकाळीं इल्ल्यो खबरो, तें सदांचें तें आमकां सुशेगाद जातलें. तें बदलून
फुडें वचोंक बदलावन हाडूंक चलया इल्लेशें बदलावन हाडया म्हूण जेवढ उतरोवन या म्हणटा उतरोवण्या भद्रती सोड न्हू भद्र वय पळतडी चलया ही भद्रतेची हांगा आसून आमचें न्हिदचें उठचें खावचें जेवचें भद्र सोडून पळतडी या बोवारी खाळो कासल्यारी बोवारी तांच्या शिसांच्या बोवारी संजेचो वेळ खाळो कान भरला आनी दर्यांत वादाळ आयल्यारी भोंवतणी खाळो कासल्यारी आनी वादाळ आसल्यारी पळतडी चलया दर्यांत लारांचें तुफान उठल्यारी अनसर्टनटी दर्यांची लारां आनी म्हणटाना अनिश्चिता म्हळ्यार अनसर्टनटी आसल्यारी आमी पळतडी या क्रिस्ती जिनी म्हळ्यार एक उतरोवणी आलतडी जावन पळतडी उतरोवणी ह्या संवसारांत हांव त्या संवसारांत इशींत हांव तिशीन येवण्यांत हांव तेवणें आलतडीत हांव पळतडी आंगात हांव थिंगा उतरोवणी क्रिस्तांवची जिनी इशींत हांव तिशीन उतरोवणी क्रॉसींग येण्यात हांव तेणें क्रॉसींग देखून क्रिस्ती जिनी म्हळ्यार एक आपोवणें कले आपोवणें उतरोवणी करूंक सुशेगाद जालें तिशीन उतरूंक म्हजेंत म्हणलें पळोवचें स्वार्थ आसलो आनी एकल्याचें बरेंपण करूंक म्हाकाच सगळो दीस देवान दिलो म्हाकाच म्हणून त्या बेलाक म्हज्यांतलो एक 10 मिनटां हेरांक बुजोवन दिवंक हेरांक उत्तेजन दिवंक इशींत हांव तिशीन पळतडी मागण्या नासल्या वेळार इल्लो मागण्या वेळ दिवंक इल्लोसो उलतडी ह्या संवसारीक जिणेंतावन आत्मीक जिणेक इल्लो आलतडीतावन पळतडी देखून हें पयन ह्या पयनाक उलो दिता देखून क्रिस्ती जिवीत ह्या पयनाक उतरोवणेच्या उतरोवणी करून पयन करूंक उलो दिता पयन म्हणटाना एक बैलें पयन म्हळ्यार हांगात हांव म्हजें स्वार्थ सोडून तिशीनेचें ह्या हांगात हांव थंय वचून ताका कुमो करची ह्या बैलें पयन म्हजें बैलें पयन तेंय जाय आनी भितरलें आत्मीक पयन म्हळ्यार म्हजी आत्मीक जिणी जेजू लागीं दीस येतना ती कृपेन बरोवंक ती देवाच्या मोगांत देवाच्या भक्तेंत जेजूच्या भक्तेंत ती बरोवंक भितरलें पॉयंट म्हजें हांव मस्त रिस्क आसल्यार इनामांय रिवॉर्ड्सूय तितलींच आसात जेजू पयन असो सांगाती देखून जेजू आमकां धैर्य दिता हांव आसां उतरा बैलें पयन करा आंतरीक भितरलें पयनी करा बैलें पयन दैहीक पयन करा भितरलें पयन करा रिस्क आसा तातूंत भितरलें पयन करतना आत्मी जिणी मदर जिणी तुमी वाचा इस्कला भितर आसतना सुशेगाद जाली ती ना तिका तिची जिणी तिका आंगोणीची जिणी तिका उतरोवंक आपयता ती कोयंता भितर तावन कोयंता बैली जिणी जेवंक आपयता ती वचून एक गोड्याक दवरच्या गोड्याक बांदून घालताले आतां गोडे ना त्या चौकारा कडेन तो गोठो खाली आसता कलकत्तान त्या गोठ्यांत एका पळ्यान दवरून ते पळ्याचेर न्हिदता आनी दुसऱ्या दिसा सकाळीं त्यो भुरगीं मेळटा भुरगीं येताना मार्गार तिका भुरगीं मेळटा ती विंसून आनी थंय हाडटा आनी त्या पळ्यार त्या भुरग्याक दवरता ती तें पळोवन तेंत मागीर शिशू भावना जावन आतां नांवाड्डीक शिशू भावना जालां कलकत्तान सगळ्या संवसाराचो व्हडले मनीस तिका पळोवंक येता त्या जाग्यार पयलीं आदी मागान तो एका दनयाचो गोड्यांक बांदचो गोठो जेजू इनाम दिता रिवॉर्ड दिता आमकां धैर्य दिता आपा धैर्य काडटा धैर्य दिता आमकां पयन करूंक म्हजेंत पळोवन म्हजेंत बरेंपण पळयता न्हू हेरांचें बरेंपण करूंक हेरांची सेवा करूंक हें पयन करूंक म्हाका कृपा दिता आनी एक पयन आंतरीक पयन देवा लागीं जेजू लागीं आयिल्ल्या वेळात वांजेलाची जिणी लागीं आयिल्ल्या बरीत म्हज्या काळजांत वांजेलाची मावल्यां भरल्या बरीत म्हजी बैलें पयन बळादीक जाता सुगाम जाता आनी तें भारी म्हाका इनाम हाडटा मुखाच्यान आयचो वांजेल आमकां उलो दिता फातेनीन फुडें सरला जाय म्हणून फातेनीन आमी फुडें सरला जाय देव जॉबाक पयल्या वचपांत जॉबाक विचारता दर्यो रचलो कोणें जॉबा तूं व्हडलें उलयता न्ही जॉबा दर्यो रचलो कोणें ताका घड घाल्ली कोणें उतरोवन जो इतल्यान तूं तुजें लिमीट म्हूण ताका लिमीट घड घाल्ली कोणें देव जॉबाक सांगता विश्वासान फातयोनूक विश्वासान फातये म्हूण देव ताका देव जॉबाक उलो दिता फातयेन बरो बावार्थ घट कर विश्वासान सल म्हणून आयच्या पयल्या वाचापांत देव जॉबाक उलो दिता विश्वास एक पयन यात्रीक पयन आसले बरी आमचो बावार्थ एक विश्वास एक यात्रीक पयन आसले बरी यात्रीक पयन आमी एका पवित्र जाग्याक येता तें पयन आसल्या बरी आसल्या कडेच रावल्यार आमचें पयन काबार जायना आसल्या कडेच आसल्यार तो बावार्थ वाडना बावार्थ चडना बावार्थ बळादीक जायना बावार्थ तिर जायना आमचें कितें शिकयलां आमकां कितें शिकयलां येदोळ परी आमकां कितें शिकयलां तें नियाळून तें आमी चडांत चड अर्थ करूंक आमचो बावार्थ उलो दिता सोमी संगी आसल्यार वादळ येता म्हणून गॅरंटी ना पळय वादळां येनात म्हणली गॅरंटी ना
सोमी सांगत आसा म्हाका वादळांत येनात, म्हाका पिडात येना, म्हाका नश्ट जायना, हांव आपडले उपरांत भांगारत जाता. ना ना, गॅरंटी ना. सोमी सांगत आसा वराय दाळी येना म्हूण गॅरंटी ना. तुजो बाबार्थ वाडोवच्या खातीर वाडोवच्या खातीर सोमी परमिशन दिता वादळ येवंक, तुका सोडता, तुका वादळ येवंक. तो म्हणटा शेळयांक सुणे वांगटा मदें, वाघा मदें, शिवां मदें शेळयांक धाडल्या बरी हांव तुमकां धाडटा म्हणटा सोमी. तशेंच आमचे संगी जुदेयाक चलता म्हणून लागलें. ते लोक पातोर कोणान आसा मारूंक फातरांक. ते देखून तो आमी फातरांक जुदेयाक येताना आमी जुदेयाक या म्हणटा जेजू. आनी जुदेय कित्याक थंय फातरांक रावला. पूण जेजू सांगत आसा तो आमकां सांडून घालिना, तो सांगत आसा. आनी फावटीन जेजू म्हणटा तो आमकां देवाळाच्या आंगणांत स्वार्था परगट करूंक आमकां धाडटा देवाळाच्या आंगणांत. आनी देवाळ थंय आमकां विरोधपण मेळटा, विरोध करतले राखून आसात थंय. पूण सोमी धाडटा कित्याक म्हणून तो आमच्या सांगत आसा. ताका ते विरोधपण पयस करची सकत ताका आसा. ताका हँडल करूंक जाता सिच्युएशन. सोमी आनी शीस वादळ येताना, कठीण वादळ येता दर्यांत, सोमी आसा, शिसी आसात. ते वादळ येताना सोमयेची प्रतिक्रिया वेगळीच, शिसांची प्रतिक्रिया वेगळीच. ते वादळ येताना शीस भियान पॅनीक जाता, भियान कामतात, भियान पॅनीक जातात. जेजू मात न्हिदेंत आसा, वेगवेगळ्यो प्रतिक्रिया. जेजूची प्रतिक्रिया तो न्हिदून आसा. शिसांची प्रतिक्रिया पळया. शिसांची भियाक कारण आसा मोगाच्यान. शीस कित्याक भियेले? कारण आसा, बेश्टे भियोनात ते. कित्याक म्हळ्यार ते मोद्या दर्यांत आहात. वारें आयलें म्हणटाना येग्गीशीन सोडया, नातले फल तोडया, नातले आल तोडया म्हणून ताका निर्धार करूंक ना. मोद्या दर्यांत आले खंय येतले ते? वारें दर्यांत ल्हारां उठोवन जाल्यार सुनामी येवन जाला. आनी केदां दिसाक गे सकाळीं गे दनपार रातीचो काळोख थंय, येबा काळोख. आनी दोन बुडता तशें जाता, दोन बुडतेत्ता. कारण आसात शिसांच्या भियाक. पूण जेजू विचारी कित्याक भियेल्यात, कित्याक गाबरल्यात, नांगी तुमचे कडेन बावाडत, कित्याक गाबरल्यात म्हूण. जेजू आनी तांकां फरक आसा. कितें खोलो फरक आहा जेजू मदें आनी शिसां मदें खोलो फरक आसा. कित्याक म्हळ्यार एक व्हडलो फरक आसा. तो उगडास स्टोरीचे केदाळ हें दिसतात आनी एक फरक जेजू मदें आनी तांचे मदें एक फरक आसा. खोलो फरक तो, खोलो व्यत्यास तो. एकच कितें म्हळ्यार जेजूक अवेरनेस आसा, जाग माग आसा. शिसांक जाग माग ना. जेजू खली जाग मागा. म्हळ्यार जेजूचें फोकास वादळाचेर ना, तें बापाच्या सक्तेचेर, बापाच्या आजारपणाचेर. म्हजो बाप म्हज्या सांगत आसा, बापाक सकत आसा म्हणलें जेजूचें अवेरनेस. जेजूची जाग मागा ताका जाग मागा जेजूक. म्हजो बाप आसा म्हणलें जाग मागा. बाप सक्तेवून ते वादळ ताच्या मुखार कितेंच न्हय म्हणून ताका जाग माग. शीस वादळाचेर फोकस करतात, वादळाचेर गामान दवरतात. तो तांच्या संगी आसा म्हणलें, सोमी आसा म्हणलें, बाप आसा म्हणलें तांकां मोतीक येना. तांची मोत वादळाचेर आसा. जोहांचो अध्याय 8 श्लोक 20 आनी 9, 8:29 म्हाका बारी मोगाचें मस्त पटी हांवें सरमावन सांगलां. देखून हें तुमी मोगाचें खरंगाचें. म्हाका सेमिनारींत हें देवाचें उतार मेळिल्ल्या दिसांत हांव म्हाका मस्त म्हज्या जिणेंत बोळ आयलां. कितें म्हळ्यार हें आनी मस्त जाणां दुबयत हांव विचारतल्यांक, गल्फांत आसल्यांक, अमेरिका आसल्यांक, कॅनडा, ऑस्ट्रेलिया आसल्यांक म्हजे लागीं बियाचें उलाणें काडटना हांव हें दिवचें तांकां, हें देवाचें उतार दिवचें. कळ्ळें? 8 अध्याय जुवांव chapter 8:29, 8-29, John 8:29. योवाना अध्याय 8:29. कितें म्हणटा म्हळ्यार म्हाका धाडुल्लो केदाळय म्हज्या सांगत आसा. म्हाका ह्या संवसारांत धाडुल्लो म्हजो बाप तो सदांच म्हज्या सांगत आसा. कित्याक म्हज्या सांगत आसा? ताका मानवोवचें ताणें म्हाका सोडून घालूं ना. खंयले कश्ट आयल्यार म्हजो बाप म्हाका सोडून घालूं ना. म्हजो बाप म्हज्या सांगत आसा, ताणें म्हाका सोडून घालूं ना. आनी कित्याक ताणें म्हाका सोडून घालूं ना? कित्याक तो म्हज्या सांगत आसा? ताका मानवोवचें हांव करता. म्हज्या बापाक मानवोवचें हांव करतां. लोकांक मानवोवचें मेसवोवचें न्ही. लोकांक मेसवोवचें ह्या संवसाराक मेसवोवचें हांव करिना. बापाक मानवोवचें हांव करतां म्हणटा तो. देखून म्हाका धाडुल्लो बाप म्हज्या सांगत आसा. मोगाच्यानो आमकां वादळ जावंक पुरो आमचें भलायकेचें खरी पिडा आयल्या ती वचना.
कलेंग म्हाका दरखण्याला हार्टाचें लिव्हराचें क्लांग्साचें पोटाचें या मेंदाचें स्ट्रोक या कलेंग मस्कुलर एम कली पिडा एक म्हाका दरखणेले ती वोसूंक तायकना डायबिटीज BP म्हजो मेडिकल रिपोर्ट सकयल देवाना वयरता तो नंबरां वयरतात नंबरां देवानात जावं पुरो आमकां भलायकेचे हे वादळान दरखण्याल्यान जावं पुरो या फायनान्शियल आर्थीक परिस्थिती म्हणजे रीण ते हें म्हाका बरलां कोण या कश्ट नश्ट संबंदाचे दोळे कदाळे संबंध अशांती असमाधान कुटुंबांत जावं पुरो हांव कंगाल जालां जावं पुरो तरी जाणा जावचें कोणा संगी आमी आसांव आमच्या सांगात कोणा सांगात आमी आसांव कोण आमच्या सांगात आसा वय त्या काळख्या राती सोमी सांगता आसा म्हज्या जिणयेच्या काळख्या राती म्हजो सोमी म्हज्या सांगात आसा देखून आमच्या झुजांत सोमयाचें आजारपण सोमयाची सकत सोमयाचो फावार म्हजें खलें झूज पिडये सांगता झूज या रिणाचें झूज फारीकचें झूज या संबंदाचें म्हजेर कश्ट नश्टांत संबंदाचें कोणी उलयनात हें म्हज्या दिसपडटें जिणयेचें झुजांत सोमयाचें आजारपण म्हजें तें आसा सोमयाची सकत सोमयाचो फावार तो म्हजे लागी येता सोमी म्हाका उत्तेजन दिता सोमी म्हाका धैर्य दिता म्हाका सकत दिता म्हज्या जिणयेचें पयन मुंदार सोमी म्हजे सांगत आसा तसो फावार म्हजे सांगत आसा म्हणलो म्हजो बावार्थ सोमयाचेर तीर जावं दी आमेन. दिव्यवाणी